नमस्कार. साकुरा हो कार्यक्रम आमच्या गोंयच्यान 3 भुरगे जपानाक वचून आयले. आमकां खूब उमेद जाली की आमच्या गोंयचे 3 भुरगे गोवा स्टेटीक रिप्रेझेंट केले आणि स्पेशली ते गव्हर्मेंट स्कुलाचे आशिल्ले आणि पालकांनी सपोर्ट केलो, कारण आमचे हे भुरगे केन्नाच तुमच्या गोंय सोडून भायर वचून आशिल्ले आणि देश सोडून तांकां भायर वचपाक पालकांनी तांकां प्रोत्साहन दिलें आणि फुडल्या वर्सा आमकां हो साकुरा कार्यक्रम आमकां आसतलो आणि चड आनी चड पालकांकडल्यान आमी अपेक्षा करतात की ताणें ह्या साकुरा कार्यक्रमाक आमकां सपोर्ट करचो. देव बरें. लोकां जपान वचपाक सिलेक्टेड जाली म्हणून जेन्ना म्हाका कळ्ळें तेन्ना म्हाका अशें दिसूंक लागलें केन्ना चोरून म्हाका सोडून रावंक ना, पयस वचोंक ना आनीक एक भंय कशी जिवाक दिसूंक लागली. आनी सरांनी जेन्ना मोटिवेट केलो तेन्ना म्हाका ओके अशें दिसलें. जेन्ना आनी वचून येतकच जपानाक वचून येतकच म्हाका अशें दिसलें की जिवाक खुशी अशी भोगली आनीक एक वेगळोच आनंद कसो दिसलो. आनीक एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक आनी गव्हर्मेंटाक थँक्यू म्हणटा. ही ऑपॉर्च्युनिटी म्हाज्या चोडवाक मेळ्ळें म्हणटा. I made lot of Japanese friends and met different students from different colleges and countries. And I visited places such as National Museum of Science and Nature, Asakusa Shrine, Tokyo University, and many more places. I have experienced the behavior of Japanese people. They are kind, helpful, and punctual. So Directorate of Education आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या बद्दल आमकां खरेंच खूब खुशी जाता. आमी इतक्या पयस वचून येयली म्हणून लायफान आजून चिंतून येवनासलें की आमी इतक्या पयस पावतल्यो म्हणून. आमकां थंय डिफरंट स्टेटीच्या भुरग्यां वांगडा इंटरेक्शन करपाक मेळ्ळें. तेजे कडल्यान आमी थोड्यो लँग्वेजीस शिकली. तशेंच जापानान 6 कंट्री डिफरंट येयली एकी कडेन. तिच्या वांगडा भुरग्यां वांगडा सुद्दां आमी इंटरेक्शन केलें. खरेंच खूब बरें दिसता आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या बद्दल. थँक्यू गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, थँक्यू डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे थँक्स म्हणून सोदतां की आमच्या भुरग्यांक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी की देशाचे भायर वचपा खातीर. आमी सद्या गोंयांत भोंवून नको सारके, पूण तांकां इतकी बरें शिकता तांकां देशाच्या भायर वचपाक चान्स मेळ्ळो. त्या खातीर हांव सगळ्यांचें देव बरें करता. आनी अशें आमच्या भुरग्यांनी आनी पेरंट्सांनी अशें ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा की फायदो घेवपाचो. ती आमच्या भायर वयता ती पयस असो अशें वचून सुद्दां रावूंक जायना. जी ऑपॉर्च्युनिटी ती घेवपाक जाय आनी तेचो चान्स घेवपाक जाय आनी बाकीच्याकूय सपोर्ट करपाक जाय. Namaste, I recently visited Japan under Sakura Science Program. The program was about 6 days and I have learned so many things from the Japanese people, like they are so kind, humble, polite, and they teach a lot of things. And overall it was a wonderful experience and helped me in enhancing my personality a lot. पयलेच फावटी एज्युकेशन डिपार्टमेंटांतल्यान फोन येयलो तेन्ना आमी मातशें दचकले. मागीर घरांतल्या मेंबरांनी आमी डिस्कशन करून ताका धाडपाचो निर्णय घेतलो. आज पर्यंत मोबायलाचेरच पळयत जपाना बद्दल आयकत येयल्ले, पूण आमच्या भुरग्यांनी प्रत्यक्ष वचून ते पळोवन आमकां हांगा ते अनुभव सांगलो. खूब बरें दिसलें आनी एज्युकेशन डिपार्टमेंटान तांकां संदी दिली त्या बद्दल एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची खूब आभार.